Vasco has a lot of issues. The taluka has 3 MLAs including 1 minister. However, most of these issues are not being highlighted and consequently get swept under the carpet or in this case mud. Here is one of those issues, garbage, or rather legacy garbage highlighted by our reporter Hiru Mahale. मुरमुगाव म्युन्सिपल काउन्सिल गार्बेज प्लांट आणि तिची गार्बेज हाताळणी खातीर जायते फावटी चर्चेन येयल्ले आसा. गेल्या म्हयन्यानच 2 महिन्या पयलीं पळयलें की हांगा गार्बेज प्लांटाक उजो पेटलो आनी ती खंय ती तांच्या कडेन कंट्रोल जावंक ना आनी त्याच्या खातीर आजुनूय त्या गार्बेज प्लांटान उजो दिसून येता. पूण आतां आमी हा ज्या जाग्यार त्या गार्बेज प्लांटाच्या दुसऱ्या सायडीन ज्या जाग्यार आमी पळोवंक शकता की हांगा जी लेगसी वेस्ट आसली नियरली 10 मिटर वयर जी लेगसी वेस्ट आसली ही लेगसी वेस्ट आयज खंय ते तेंच्यांनी कंट्रोल जायना म्हणून आयज ती लेगसी वेस्ट तेंच्यांनी लेवल केल्ली आसा आनी ती लिपोवपा खातीर तुम्ही पळोवंक शकता की कशा तरेन ह्या लेगसी वेस्टाचेर तेंच्यांनी माती घालप चालू आसा. ही लेगसी वेस्ट फाल्यां जर जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना ही लेगसी वेस्ट जी आहा ही डायरेक्ट दर्यान वयतली. सकयल एक बरो बीच आहा जंय ट्युरिस्ट येतात आनी त्या बिचार ही पावतली. तशीच ही दर्यान जी मरीन लायफ आहा तेकाय धोको आहा. लेगसी वेस्ट म्हणटकूच भितर काची येता, प्लास्टीक येता आनी गुड्डो येता, जायते तरेचे जे हार्मफूल जे आयटम्स आहात ते आहात. आनी ते खंय तरी हांगा हे डंप केल्यात आनी ते खंय तरी 10 मिटराचे लेवल केला आनी ग्रावंड कसो केल्लो आहा. आनी ही लेगसी वेस्ट फाल्यां ह्या दर्याक तशेंच एनवायरमेंटाक कितको माल पडूंक शकता हे विचार करपाचो गरज आहा. ही म्युन्सिपाल्टी खरीच ह्या गार्बेज पासून सुटाव करूंक सोदता की ह्या एक शॉर्टकट मारूंक सोदता अशें दिसून येयल्लें आसा. लेगसी वेस्ट हे आसा पळय ते थंय डंप करताले आनी डंप खंय करताले थंय रविंद्र भवन फाउंडेशन स्टोन घातलेले रविंद्र भवन फाउंडेशन आनी डंपींग इतले डंपींग केलें मोर दॅन 200 ट्रक्स ऑर 300 ट्रक डंप केला. आनी एक सिस्टम आसा लेगसी वेस्ट हें आसा पळय तेका थंयसून काडपाचे आनी डिस्पोज करपाचे आनी ते कॉन्ट्रेक्ट बी पास जाले म्युन्सिपाल्टी कडेसून आनी ते आतां डिस्पोज हे करपाक लागून तेंच्यांनी कितें केलां ते डंपींग आसले पळय तेका लेवल करून काडला आनी तेजेर माती घातला एट द हायट ऑफ 20 मिटर्स. सो तुम्ही किती करपा पळयता ते तुम्ही लिपोवपाक पळयता का तुम्ही काम करपाक पळयना का तुम्ही वास्कुकारांक अशेंच निग्लेक्ट करपाक लागला. हांव कितें म्हणटा ते डंपींग आसलें तर डंपींग लेवल केला आनी तेजेर तुमी माती घालता. आतां पावस सिजन आसा, इज अ रेनी सिजन, ते सगळे व्हांवून दर्यान वतले, अरेबियन सीन वतले आनी मरीनाका इफेक्ट जातले. ते हेजे कोण जिम्मेदार? आमचे वास्को इज ओन्ली फॉर द शीट थिंग. वास्कून कांयच ना. आतां वय आमचे संकल्प आमोणकाराचे कॉन्स्टिट्युशन येता. संकल्प आमोणकार आसूं काय दाजी आसूं काय मॉवीन आसूं हेंच्यांनी बाबा एक वास्कूक लागून कितें तरी करपाक जाय. आयज आमचे वास्कून इतले इश्यू आसा, एक इश्यू सॉल्व करना म्हणल्यार मिडियाचेर येता आमी हे करतले ते करतले, अजून कांय जावं ना. हिरू माले, ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365.